Jesu amcha somya sodoy amka patyantonya amrutamcha jivacha ye somya amcha Devdalvegi बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नाफी Amen. आमच्या सुम्यान जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो मोगच्या भाऊ भयणीनो आयच्या सगळ्या वस्पांनी देवाची स्तुती करची देवाची महिमा गावचे आम्ही ऐकता सामुएलाच्या पहिल्या पुस्तकांत हन्नाने ताका एक चरको भुरगो फोव केल्ल्या बसत सामुएल मुखार येवन देव मंदिरांत देवाची स्तुती करचे आमी पळयता तर पवित्र पुस्तकांतल्या म्हणजे वांजलांतल्या वाचपांत मोरयेने तिचे थंय देवान केल्ल्या सर महात कार्यां पासत देवाची स्तुती गावची आमी आयकता ह्या सकाळी फुडें ह्या देव मंदिरांत आमी सांगाता जमल्या आनी येवकारिस्त जावन आसा देवाची स्तुती गावच्याक आसचें एक वर्तें विधान येवकारिस्त म्हणजे देवाक अर्गां भेटोवचें जावन आसा आमच्या जिणेंत देवान केल्ल्या सर्व बऱ्यापणा बसत केल्ल्या महात कार्यां बसत ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी देवाची स्तुती गावया ताका अर्गां दिवया आनी हे मिसाचें बलिदान फावत परी भेटोवच्याक आमची पातकां आमी वळखून घेवया पातकांची दूख धरून सुम्या लागचें आनी एकामेका लागचें भुकसाणें मागून सांगात आमी मागया हांव पातकी सर पळयता देवाक आनी तुमकां भाव भयण सुन्या सरून सांगता मोलाची दोन सरून वायट धरून आनी बरें सांडून हांवें जायते पथकांक लियात होमचो प्रात होमचो प्रात होमचो गोड प्रात ह्या सगळ्यांचा संसार करीत सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या श्रेष्ठपराधे लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पददार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो आमेन प्रार्थुया कनवळ्या बापा मरणाक संपडलेल्या मनशा कुळाक पळोवन ताची सोडवण करचे खातीर तुज्या एकल्याच पुताक संवसारान धाडोंक तुवें येवचिलें आमचे मनशां सैम ताणें घेतलें म्हूण कालत्या काळजान आमी वळखता तर ह्या आमच्या सोडवणदाराचो सांगात जोडूंक आमकां फोव कर म्हूण मागता
आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवड चलयता ससनाच्या ससनाक. सामुएलाच्या पहिल्या पुस्तकांतलें वाचप. त्या दिसांनी अन्नान सामुएलाक पानो सोडीत तिणें आपले सवे 3 वर्सांचो एक पाडो, एक एफा फीट, एक सामड्या पोतेंभर दाकांचो घेवन ताका सिलोंत सर्वेस्पराच्या मंदिरा भितर व्हेलो. भुरगो तो ल्हानूच आसलो. पाडयाची बाली भेटोवन जाल्या उपरांत तांणी भुरग्याक एलिशी व्हेलो आनी हन्नान म्हळें, सायबा, तुज्या जिवाचो सपूत सर्वेस्परा कडेन प्रार्थना करीत तुजे लागीं उबें आसली स्त्री हांवूच. ह्या भुरग्याक हांवें मागुल्लो आनी सर्वेस्परान हांवें मागलेलें तें म्हाका फावो केलें. देखून हांवें ताका सर्वेस्पराक भेटयलां. आपली जीणभर तो सर्वेस्पराक भेटयलो जातलो आनी थंय तांणी सर्वेस्पराक आराधन केलें. देवाचें उतर हें. देवाचें उपकार. सर्वेस्परा म्हज्या तारोका थंय म्हजें काळीज संतोसता. सर्वेस्परा म्हज्या तारोका थंय म्हजें काळीज संतोसता. सर्वेस्परा थंय संतोसता म्हजें काळीज. म्हज्या देवा सवे मेळटा म्हाका बोळ घटाय. म्हज्या दुस्मानाची हांव पर्वा करिना, कारण तुवें म्हाका सोडवण दिली म्हूण संतोसता. सर्वेस्परा म्हज्या तारोका थंय म्हजें काळीज संतोसता. बळवंतेचें दोन मोडून फोडलें, पूण अस्कतेचें बळ वाडलें. पोटभर जेवतले ते दिसपडतो ग्रास सोडूंक वेतात. बुकेन मरतले ते आनीकी कश्ट वावट काडिनात. वांजडी जावन आसली 7 फावटी आवय जातात, पूण जायत्या भुरग्यांच्या आवयक आतां बुजोन ना. सर्वेस्परा म्हज्या तारोका थंय म्हजें काळीज संतोसता. सर्वेस्पर मरण धाडटा आनी जिवीत दिता. फोंडांक देंवयता आनी थंय तावन वयर काडटा. सर्वेस्पर दुर्बळ्यांक धाडटा आनी ग्रेस्तकाय दिता. तोच धरणीक शेवटिता आनी उखोन उबरता. सर्वेस्परा म्हज्या तारोका थंय म्हजें काळीज संतोसता. धुळींतली दुबळ्या धाकट्यांक तो उखलता. गरिबांक कोयरांतली वयर काडटा. कुंवरा मदें तांकां बसयता. मनाचें सिंहासन जिणेकल्याक नमियान दिता. सर्वेस्परा म्हज्या तारोका थंय म्हजें काळीज संतोसता. जनांगाच्या राया आनी पवित्रसभेच्या बुन्यादी फातरा ये आनी धुळींतावन रचलेल्या मनशांक सडय. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. तवळ मरी म्हणा लागली. म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता. म्हजो आत्मो देव म्हज्या तारुका थंय संतोषान उरता. कित्याक आपले किरकोळ चरण दासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडें सर्व संतती म्हाका सदैव म्हण पासरतल्यो. कित्याक शक्तिवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यांत भाग्यवंत ताचें नांव. आपणाक भियेतल्यांचेर दाखयता तो काकुळत संततावन संतते पर्यंत. आपल्या बावळ्यान ताणें बळ दाखयलां. आपल्या काळजांत वडपण चिंतल्या गरब्यांक ताणें दुस्पटायल्यान.
पदवेदारांक ऊंच आसना ताणें सकलां घाल्यांत आनी किरकोळ्यांक ऊंच बारल्यांत. बुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यांत आनी क्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटी धाडल्यांत. आमच्या पुर्वजांक दिल्ले बसवणेक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो. उगडास ताणें दोवन दाखयली दया अब्राहमाक आनी ताचे संततेक सदां काळ. मोरी 3 म्हयने एलिझाबेथी सांगाता रावली, उपरांत आपल्या घरा पाटीं गेली. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तई मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आयच्या सुवार्थेच्या वाचपांत आमी मोरयेचें स्तुती गीत आयकलें. मोरयेन तिचे थंय देवान केल्ल्या सर्व महत् कार्यां पासत देवाक हर्सिता. आनी हें स्तुती गीत एलिझाबेथीन मोरयेक केल्ल्या नामानाची जाप जावन हें गीत मोरी गायता. ह्या गितांत 9 वळी आमकां पळोवंक मेळटात आनी ह्यो 9 वळी 3 भागांनी आमी ताचें विश्लेशण करयेत. पयलेच्या 4 वळींनी म्हणजे लुकाच्या पयल्या अध्यायांत वळ 40 आनी 7 तावन 50 मुसर 47 to 50 मोरी देवाची स्तुती गायता, मोरी देवाची महिमा वर्णिता. आनी त्या उपरांत मोरी खटकाय उसारता वा मोरी क्रांतिकारीक उलोवणें उसारचें आमी आयकतात. देर इज अ रेवल्युशनरी इंटोनेशन. मोरी महिमा गाताना तिचे थंय देवान कितें वर्तेपण दाखयलां, जें उदारपण तिचे थंय देवान दाखयलां त्या पासत ती देवाची महिमा गाता. आनी सगळ्या सृश्टेंत कितें विबाड जाला वा खंयसर थोडी घुसपड गोंदळ आसा आनी थंयसरी देव शक्तिवंत, देव ताची महिमा परगट करता म्हणल्यार त्या बरोवशान खडकायाच्या उतरां सांगता परत देवाक ती स्तुती गायता. महिमा गांवच्यांत आनी खटकाय उसारच्यांत दोनांयथी केंद्र जावन आसा देव. देवाक केंद्र करून आपणाकच खालतें करून मोरी हें गीत गायता. देवान केल्ल्या बऱ्यापणा खातीर ती महिमा दिता आसतना सर्व संतींनी बदलावण हाडूंक शकचो देव एकलो मात्र म्हणलें मोरी आम्हा सुमेस्तांक उगडापें करता. लुकाच्या त्या पयल्या अवस्वरांत वळ 51 तावन 53 51 to 53 हांगासर मोरी कशें देव सर्व संती थंय सर्व मनशां थंय बदलावण हाडटलो म्हणलेसो उगडापें वा उल्लेख करता. हो भाग ह्यो 3 वळी लुकाच्या 4थ्या अध्यायांच्या 2 वळी आमी सरी करयत. लुकाच्या 4थ्या अध्यायांत वळ 18 आनी 19 थंयसर जेजू आपलें मिसांव काम सुरू करता आसतना देवान म्हाका अभिषेक केला, सर्वेस्परान म्हाका अभिषेक केला दुबळ्यांक बरी खबर परगट करच्याक, दणसतल्यांक सवकासाय दिवच्याक, बंदेंत आसल्ल्यांक सुडका पासारच्याक, कुरड्यांक दिश्ट दिवच्याक. ही दोनी संती वा ह्या दोनी भाग आमी सांगात हाडले तर लूक आमो सुमेस्तांक आनी सांगात आस लूक ताणें ताजो वांचेल बरयल्ल्या त्या सुरविल्ल्या क्रिस्तांवांक उद्देशून एकच चिंता दिवचें जावन आसा की देवाचेर तुमचो संपूर्ण भरवोसो दवरा. कश्टा नश्टा मध्ये तुमच्या अडचणे मध्ये भरवोसो संपूर्ण देवाचेर आसा जाय. आमचें जिवीत
देवाचेर हुंदून आसा जंय देवाक लबदल्लें एक जिवीत जावन आसा जंय. आज मरी हे खटकाळाची उतरां उसारतना पदवेदारांक ऊंस आसना तावन देवयतलो कोण? बुकेल्ल्यांक बरी वस्तूंनी भरतलो कोण? दंड सतल्यांक सवकासाय दितलो कोण? ग्रेस्तांक रित्या हातांनी धाडटलो तो कोण? हे सर्व संगती देव करूंक शकता. देखून आमची सगळी पातयेणी आमचो सगळो बरवसो देवाचेर आसा जाय. मोरयेचें जिवीत असलेंच जावन आसलें. तिणें आपणाच्याच बळाचेर वा देवान तिका ऊंस उबारल्या खातीर व्हडपण उसारना, बगार आपणाक कळतें करून देवाक ती ऊंस उबारता. देवाक आपल्या जिविताचें केंद्र करून ती घेता. आमच्या दिसपडत्या जिवितांत जायत्या संगती मदें आमी अडचण आसांव जावं पुरो. जायते कश्ट, जायतीं पंत आव्हानाचीं गडितां, जायतीं आकांत हाडचीं गडितां आमच्या बोवारी जावन आसात वा घडोवन आसात जावं पुरो. पूण ह्या वेळार आमचो बरवसो जावंक जाय देवाचेर. आमचो दृढ बोवार्थ आसा जाय देवाचेर. हें आज आमकां उगडापें जाता. तर मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, देवाक आमच्या जिविताचें केंद्र करून घेवया. देवाचेर संपूर्ण बरोसो दवरून जियोंक आमी शिकया. आनी ह्या दिशेन तो सुसोमी आमकां सदांच ताच्या सक्तेन आनी ताच्या कृपेन बरोवन दी म्हणून प्रत्येक रितीन आज मागया. आमेन. भक्तीन समर्पितावी काणिक मोगाची. काणिका संगी भेटत आमची ही आमची. स्वीकार करून पावन कर भेटोनी आमची. स्वीकार कर पावन कर काणिकी आमची. मोगाचो उपकार जावं तुका भेटोवची. सर्गीच्या देण्यानी भरजिणी आमची. कृपा देची आमच्या जिणी मोगाची. स्वीकार कर पावन कर काणिकी आमची. मोगाचो उपकार जावं तुका भेटोवची. सर्गीच्या देण्यानी भरजिणी आमची. कृपा देची आमच्या जिणी मोगाची. म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्यातलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्त्या पयसच्या तवाक सरस्पोर मानून घेव. देवा आमच्या कनवळ्या बापा, तुजेर पातयेवन ही देणी तुका समर्पोवंक तुजे वेदी भोंवतणी आमी एकठांय जाल्या. ह्या पवित्र गुटा वरवीं आमचें मन पातकांतलें मेकलें कर. अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ जावं दी. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय परताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वैश्णी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदारांनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वंतय जेजू क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हण सगळ्या प्रवाद्यांनी परगटलें. उतरावरत्या मोगान आमकां मरयेन ताका सांबाळलो. जुवान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतच ताची वळख दिली. आपल्या जल्माचे परबेक संतोशान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें. तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलेली ताका मेळूं आमी सगळीं गितां गावन वाकडण्याची. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबरां संगाती तुजें महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता.
पवित्र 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 तळपरास सर्वेस पोर्तून सर्ग आणि संसार बदलाच्या वैभवान उन्सर्गी तुका जय जय सर्वेस प्राचनावे आता तुका जय उन्सर्गी तुका जय जय बापा करोस तूं पवित्र तुमच सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही तेणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक पयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची तेच परी जेवण सतत ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हातले पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी ससणी कराराचें हें रगत पदकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत तें वरवतलें हें म्हज्या उडासाक करात Bavardo so good purgatoria. Somia Jesu, तुझे मरण आम्ही समर्पता तुझे पूर्ण जीवन पोर आम्ही परगटता तुझ्या येण्याक सोम्या जेजू आम्ही अत्रेकता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सोडवण्याची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवताले आमकां समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा केप्रेतमेचेर विस्तारलेले तुजे पळय सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिनी बापा पिटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यासाकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टे खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता आमकां मरिये देवाची माये संगाती भगेवन जुझे तिचो पती भगेवन धर्मदूता अविलाचे सांत तेरेस कुर्साचो सांत सुवांव जेजूचे ल्हान फूल तेरेस आनी सर्व काळी तुका मानवाल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक आमच्या सोडवणदाराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थना आतां धीर घेवन मागुया आमचो बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मोक्षितांव तशें आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशनात रयतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आघातांतली वाटय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता
आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्टी घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुमची येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो. तुमचे सुवास मायो मोगसो गुर जावन एकामेकाक शांती पाठोवया. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया जेजू क्रिस्त देवाची शिळी संसाराचें पाप करता ती. ह्या शिळेच्या जेवणाक आपोणे लभलेली आमी सर्वां सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे म्हाका फवना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगळा जेजू तूं बहु पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंकून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू, तुजे तावन केदीकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. दादोस तू करिन्या तुझ्या. स्वागत स्वागत जेजू सोम्या संतोषान स्वागत करता. स्वादी इष्टा प्रेम मोगाच्या राव तू काळजांत म्हज्या. स्वागत स्वागत जेजू सोम्या संतोषान स्वागत करता. स्वादी इष्टा प्रेम मोगाच्या राव तूं काळजांत म्हज्या. उंग्या रुपान तुकाच म्हाका दिता मोचे आत्मे कांतू जाता. कुर्पेची बी तुला बयताय मोची जिणी नंदन करता. स्वागत स्वागत जेजू सोम्या संतोषान स्वागत करता. स्वादी इष्टा प्रेम मोगाच्या राव तूं काळजांत म्हज्या. स्वागत स्वागत जेजू सोम्या संतोषान स्वागत करता. स्वादी इष्टा प्रेम मोगाच्या राव तूं काळजांत म्हज्या. प्रार्थुया. प्रितीवन बापा, आमी घेतला त्या पवित्र जेवणा वरवीं आमकां घटाय मेळूं. आमचो सोडवणदार येतलो तेन्ना बऱ्यो करण्यो घेवन तुका मेळोंक वचूंक आनी सर्गेच्या सुखाचें इनाम जोडोवंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. एक ल्हानशी कळवणी आसा. कोणाक तरी क्रिसमस फेस्ता दिसा राती वचोंक मोन आसा जाल्यार तुमचें नांव आनी नंबर ब्रदरा लागीं दिवचें. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो.
तुमचे सगळे आसो आणि सर्व वेदार्थेत बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मोन तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. बसून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. वेता वेता सोमिया तुझी ससय हांव घेता. गाता गाता सोमिया तुझी ससाय हांव मागता. तूच म्हजो तिराता. तूच म्हजो सांबाळना. तूच म्हजो तिराता. तूच म्हजो सांबाळना. वेता वेता सोमिया तुजो स्पिरीट हांव घेता. गाता गाता सोमिया तुझी ससाय हांव मागता. मोगाळ पुत्रा सोमे आमकां Bagin kusuci kurvin ramkam chitwam chandasmantle bapache patache ni pavitratmache nami. Amen.